It is not very difficult, but ते सगळे म्युझिशन्स आमचे खानदानी म्हणटात आनी हांव तांकां खानदानी म्हणून उलो मारता. आमचे गोरचे म्हणटच तांकां लीड करूंक सोंपें जालें आनी गोंयच्या सायबाचें पुरसांव म्हटल्यार धांव मारून आयलें. थोड्यांक चडशीं हांव पावूंक ना, पूण थोड्यांनी पोदरशी फोन करून फादर हांवूय येता, म्हाकाय खुशी आसा हें सांगून तांणी ह्या बँडांत वांटो घेतलो. कितलो तेंप लागलो बाबा एका सगळ्यांक एकठांय करून त्या जिन्सा गोंयच्या सगळ्या जाग्यां वयले लोक कितलो टायम लागलो सगळ्यांक लायनीन घालपाक सोलफां दिवपाक? पयलें हांवें म्हजी तयारी केली, म्युजीक बरयलें आनी उपरांत हांवें म्हजें लिस्ट केलें कोणाक कोणाक वळखता तांकां आनी कोण म्हाका म्युजिशन. उपरांत तांकां फोन करून सांगलें हांवें म्हाका म्युजिशन जाय म्हणटच एकल्या लागीं उलयलो हांव आनी हे भाशेन वयतुंबरांत आमी आमची प्रॅक्टीस सुरू केली. मडगांवां आनीक मेर्शे 2 जाग्यांचेर आमी सुरू केली. जे नॉर्थाक आसात तांकां नॉर्थ मेर्शे आनी सावथाक आसा तांकां मडगांवां. आनी उपरांत आमी बाराबोर कंबायन येवन ओल्ड गोवा प्रॅक्टीस केली. सगळे जाग्यार पडलेले? हय, सगळे जाग्यार पडले. त्या देवाच्या मोगाक आनी आमच्या गोंयच्या सायबाच्या मोगाक हें तांणी केलें आनी अशें उर्बेन ते सगळे आयले. फादर आनी कितली उर्बेत उलोवनी ती परंपरा म्हणल्यार म्हणूंक सोदता तुमी की एक्सपोजिशन जे एवरी 10 वर्सांनी येता जे लोकांक लागून जनरेशनाक उमाव घेवंक मेळटा. एक्सपोजिशन 10 वर्सांनी आमी रावतात. म्हज्या जिविताचें 5वें एक्सपोजिशन 1984 हांव स्कुल्लो भुरगो आसलो. मागीर 1994-95 हांव हांगासर एक वायलिनिस्ट कसो कोयरांत हांव सगळ्या कोयरांनी वांटो घेतालो. जी मिसां आसात फादर वास्को रेगून म्हाका हाडलोलो एक ल्हानसो तरणाटो कसो, हांव आनी म्हजो भाव. म्हणटच 1994 एक्सपोजिशन हांव म्हज्या काळजाचें एक्सपोजिशन म्हणूंक जाता. म्हणजे म्हाका ह्या एक्सपोजिशनान वाजोवंक मिसांक हांव सगळीं मिसां वाजयतालो सकाळी सांजची लेगून. म्हणटच हें एक्सपोजिशन एक म्हज्या काळजाक तेंपतलें एक्सपोजिशन आनीक हें म्हाज्या जिविताचें 5वें एक्सपोजिशन आनीक खऱ्यांनीच आमी एक्सपोजिशनाक रावता, वाट पडून रावता. थँक्यू.